Welcome back to Ingwa News. A public meeting of members of Bahujan community was held in Kankona to discuss the proposed reservation of Kankona Assembly constituency for the scheduled tribe category. Participants expressed opposition to the proposal, arguing that any decision on the constituency reservation should be based on fair and transparent process. Speakers at the meeting contended that reserving the constituency would adversely affect the last session of the voters and called for a review of proposal. The gathering resolved that if their concerns are not addressed, they would launch a democratic agitation to press for their demands. एक आरक्षण आरक्षण जो मेरे सेंसस मला जनगणना पूर्ण जातीय जनगणना लायला डिलिमिटेशन मला मतदारसंघ पुनर्रचना लायला तो मेरे स्थगित दवरचे जेन्ना हे सगळे कार्य पूर्ण जातले ते सरकारान बेगीन करचे सगळे प्रोसेस कंप्लीट करची आणि मागीरच आरक्षणाक हात घालचो. दुसरी आमची मागणी या ठरावात कशी आसा की हे आरक्षण लागू करच्या पयलीं सगळ्या बाकीच्या जाती संघटनांक विचारात घेवचें, तांचें मत जाणून घेवचें, सर्वपक्षीय राजकीय पक्षांच्या प्रतिनिधींचें मत जाणून घेवचें आणि मागीर ताचेर निर्णय घेवचो. तिसरो आमचो ठरावात भितर एक मुद्दो आसा तो की ज्या प्रमाणे पावचे या ठरावाक तुम्ही सगळे समर्थन दिलावन दोन्ही आंदोलन करा आणि मोठ्यान येस म्हणा. बरे करूं हो आमचो महत्वाचो ठराव सगळ्यांच्या मतान केला. आम्ही भुरगेपणाच्यान ज्या दिसा आमकां मतदान जालां त्या दिसाच्यान आमी एक बरो कॅन्डिडेट एक बरो उमेदवार म्हण निवडी दिता, पूण आरक्षणाचे बद्दल आमी केन्ना आयकूंक नाशिल्लें. आतां म्हाका एक सांगपाची विचारपाची गोश्ट म्हळ्यार एक कुबडी कोण घालता, ज्या मनशाच्यान उबो रावंक जायना तो मनीस कुबडी घालता, खंय घालता. तर म्हाका दिसता आतां इलेक्शनाक पडटा अशें म्हण हें आरक्षण मागता काय. सांगपाचें म्हळ्यार काणकोणाक डेव्हलपमेंट म्हण तो कांयच जालें ना. हांव सदांच आमचे न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान हायलायट करता काणकोणा हॉस्पिटलाची परिस्थिती पळय. पयर फाटींच आमी एकदां हें केल्लें. दुसरें म्हळ्यार रस्ते सारके ना. तिसरें म्हळ्यार गोरवां ही मनजात जे आसा त्या मनजातीक पळय रस्त्यार वळवळटा मनजात. हांव कितले फाटी सांगता तुमी एक तेंचें स्टेरिलायजेशन करा, एक प्रोग्राम करा, कोणाक पडून गेलें ना एक त्या जनावरां खातीर एक एम्बुलन्स हाडा, ताकी तांकां पडलें म्हणटा ताबडतोब लिफ्ट करपाचें, तांकां हें करपाचें. कोणा पडून गेलें आनी उलट उलयता उदरगतीचें जाल्यार म्हाका दिसता काणकोणाक झिरो डेव्हलपमेंट. निश्चित रुपान जेन्ना तुका भंय पडटा न्ही तेन्ना खूब कसलो तरी सहारा मागता. म्हणून म्हाका दिसता हो रिजर्वेशनाचो सहारा घेवन लोक फुडें वचपाक सोदता. जो मनीस स्वताच्या पांयाचेर उबो रावूंक शकना, उबो रावन चलूंक शकना, ताका पडटलो म्हूण भंय आसा, तो कुबडी सोदता. कुबडी घालून रावलो जाल्यार आपूण पडचो ना म्हूण. आयज काणकोणाक तेंच जालां. काणकोणाक खंयच डेव्हलपमेंट जाल्लो दिसना. काणकोणचें हॉस्पिटल तेन्नाचे आमदार श्री विजय पै खोत हांणी बांदिल्लें. बांदपाचें कारण कितें तर आमचे काणकोणकार भाव आसात, तांकां जर कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार पयलीं हांगच्यान काणकोणच्यान मडगांवच्यान GMC धाडटाले, ते धाडचे न्ही आनी आमगे काणकोणची भाव काणकोणूच ट्रिटमेंट मेळ्ळ निवळचे अशी तांची इच्छा आशिल्ली. कालांतरानुसार ते आमदार ना जाले आनी मागीर बाकीचे आमदार आयले, पूण काणकोण तशें डेव्हलप जालें ना. आनी चड अशें करून विजय पै खोतान हॉस्पिटल बांदिल्लें पूण ती दुर्लक्ष गेला काय कितें अशें लोक विचारतात. कारण विजय पै खोता सारके मनीस किंवा बरे काणकोणचे पयशेकार लोक सगळे प्रायवेटान वतात, कारण ते पयशेकार लोक हांगा येतात. बारीक समाजाचे लोक, गरीब समाजाचे लोक आनीक सामके अर्जंट आसा ते लोक येतात. पूण आयज आमी दादल्यांच्या वार्डान गेले थंय पळय जाल्यार कंप्लेन आशिल्ली की 4 संडास आसात आनी 2 संडासाची खंय दारांत ना, दारां सायडीकान दवरल्यात. आतां हॉस्पिटलान पेशंट येता तो पयलीं आपल्याले अंग प्रदर्शन करपाक येता तर ना, तर तो बरनाम येता आनी दार बी बंद केलें जाल्यार टॉयलेटीक बरें जाता. उगडी दार उरली की येता, कोण भितर येत काय कोण केन्नासर रावत काय कांय कळना. आनी ताका लागून तो टॉयलेटीक वचना रावलो आनी ताका टॉयलेटीचे मातशे त्रास जाले. आतां तुमी काणकोणाक आरक्षण सोदतात, आरक्षण सोदपाचें कारण हेंच, कारण काणकोणाक डेव्हलपमेंट जालें ना आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आपूण मत मागत जाल्यार पडत काय.
म्हण आरक्षण सोदता अशें आतां लोक आरोप करतात. खरें म्हणटा जाल्यार तूं जर बरो डेव्हलप करता जाल्यार तुका आरक्षण वचपाची गरज ना. हाज्या पयलीं काणकोणचे कितले आमदार जाले गेले पूण एकट्याने आरक्षण मागलें ना. जेन्ना काणकोणां आरक्षण मागतात तेन्ना तुमी समजूंक शकतात की काणकोण खत्रे में है म्हण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.